नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आता पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. 2024 लोकसभा वेंचणुकेत एनडीए बिहारांतल्यो सगळ्यो 40 सुवातो जिखतली. केंद्रीय मंत्री अमित शाह आयज बिहारांत आनी जनसभेक केले संबोधीत. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी आयज नवी दिल्लीत 84 कलाकारांक भेटयले संगीत नाटक अकादमी अमृत पुरस्कार. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां विश्वकर्मा जयंती निमतान पीएम विश्वकर्मा येवजणेचो करतले शुभारंभ. आंतरराष्ट्रीय दर्यादेग नितळसाण दिसा निमतान आयज मिरामार आनी बोगमाळो दर्यादेगेर राबयली नितळसाण मोहीम. आनी पर्रा गांवांतल्या सुशोभीकरण केल्ल्या गणपती विसर्जन तळ्याचे आमदार मायकल लोबो हांचे हस्तुकीं जालें उक्तावण. आता खबरो विस्तारान. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी आयज बिहारांतल्या मधुबनी जिल्ह्यांतल्या झंझारपुरात जनसभेक संबोधीत केले. ते आयज बिहार भेटेर आसात. 2024 लोकसभा वेंचणुकेच्या निमतान ह्यो राजकीय बसका म्हत्वपूर्ण थारतात. जेडीयू आनी आरजेडीची युती म्हळ्यार स्वार्थाची युती अशी टिका तांणी जनसभेत उलयतना केली. बिहार के अखबार पढ़ रहा हूं, बारीकी से पढ़ रहा हूं, हर रोज. बिहाराच्या विकासा खातीर यूपीए सरकारान कांयच काम करूंक ना. सगळे वोट बँकेचे राजकारण चल्ला अशी टिका गृहमंत्र्यांनी हे वेळार केली. जनता का इसलिए धन्यवाद करना चाहता हूं कि 2014 में 40% वोट और 31 सीटों के साथ आपने मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाने का काम किया. इसलिए बिहार की जनता का बहुत बहुत धन्यवाद. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी आयज नवी दिल्लीत 84 कलाकारांक संगीत नाटक अकादमी अमृत पुरस्कार भेटयले. स्पेशल अचिव्हमेंट पुरस्कार भारतांतल्या 75 वर्सां पिराये वयल्या कलाकारांक भेटयले जांकां अजून राष्ट्रीय सन्मान मेळूंक नाशिल्लो. ह्या पुरस्कारा खाला ताम्रपट आनी अंगवस्त्रा सयत 1 लाख रुपया रोख रक्कम कलाकारांक दितात. संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार हो संगीत नाटक कलेच्या मळार उत्कृश्ट कलाकार तशेंच शिक्षक आणि विद्वानांक दिवपी राष्ट्रीय भोवमान आसा. दिए जाते थे, रसूख कहां तक काम आता था सबको पता है. मैं विवेचन नहीं करना चाहता, पर पिछले गत सालों में पद्म अवार्ड उनको दिए गए जिनको कभी उम्मीद नहीं थी और मिलने के बाद समाज ने कहा सही आदमी को दिया, सही महिला को दिया. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां नवी दिल्लीतल्या इंडिया इंटरनॅशनल कन्व्हेन्शन अँड एक्सपो सेंटरात विश्वकर्मा जयंती निमतान पीएम विश्वकर्मा येवजणेचो शुभारंभ करतले. देशभरातल्या गांवगिऱ्या आनी शारी वाठारांतल्या कारागीर आनी शिल्पकारांक फक्त अर्थीक आदार दिवप इतलोच न्हय तर थळाव्या उत्पादन, कला आनी हस्तकला वरवीं प्राचीन परंपरा, संस्कृताय आनी दायज जिवीत आनी फुलत दवरप हो ह्या येवजणेचो हेत आसा. 18 पारंपारीक हस्तकलांचो आस्पाव आशिल्ल्या ह्या येवजणेचें मुखेल उद्दिश्ट उत्पादन आनी सेवांचो दर्जो वाडोवप तशेंच ती देशी आनी जागतीक मोल साखळी कडेन एकठांय आसात हाची खात्री करप अशें आसा. ह्या येवजणेक केंद्रा कडल्यान 13,000 कोटी रुपयांचो निधी दितले आनी ते अंतर्गत बायोमेट्रीक आधारीत पीएम विश्वकर्मा पोर्टलाचो वापर करून कॉमन सर्व्हिस सेंटरा मार्फत विश्वकर्मांची फुकट नोंदणी जातली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां नवी दिल्लीतल्या द्वारकात यशोभूमी म्हूण वळखतात
त्या इंडिया इंटरनॅशनल कन्व्हेन्शन अँड एक्सपो सेंटराचो पयलो पावंडो देशाक ओंपतले. सुमार 5400 कोटी रुपया खर्चून बांदिल्ली ही यशोभूमी संवसारांतली सगळ्यांत व्हड MIC थारतली. हातूंत एक भव्य कन्व्हेन्शन सेंटर, कितलीशीच प्रदर्शन सभाघरां आनी हेर सुविधा उपलब्ध आसात. 11,000 प्रतिनिधी परस अधिक लोकांक बसपाची क्षमता ह्या कन्व्हेन्शन सेंटरात आसा. तशेंच 15 संमेलन कक्ष, ग्रँड बॉलरूम आनी 13 बसका कक्ष आसात. यशोभूमी दिल्ली एअरपोर्ट मेट्रो एक्सप्रेस लायनी कडेन जोडटले. प्रधानमंत्री मोदी द्वारका सेक्टर 21 सावन नव्या मेट्रो स्टेशन यशोभूमी द्वारका सेक्टर 25 मेरेन दिल्ली एअरपोर्ट मेट्रो एक्सप्रेस लायनीच्या विस्ताराचे उक्तावण करतले. आणि आता खबरापत्रात घेऊया एक विसव. नमस्ते लैंड, मरहबन इलल हिंद, सलाम इंडिया, नमस्ते इंडिया, नमस्कार भारत. nous sommes l'Inde. नहनु हुनूर, इंडिया, माँ हिंदी हस्ती, मूंग हिंदियान यू। सलाम हिंदुस्तान. We are India. ಕಡೆಯ ಕೈ ಬರವಣಿಗೆ ನಮ್ ತಾಯಿ ನಾಟೆ ಕುರುಪುಡನ್ ಕಾಪದ ಉಂದನ್ ಕಡಮೈ ಮಾಟಿ ಮಚೆ ಪಂಜಣಿಯ ಹೀರಾ ಜೇ ಮೆದಂ के याला ठेव सांभाळून तू माझ्या देशाची माती. चमकदे हिन्नाडिन मण्णिल विळयिक्कू निन् स्वप्न दिनंगळ इदे हकाल वीरार हाताळ्सिति इदु देशं कोसं प्राणं विडिचिन वीरुल चरित्र ई मातीर कमाकी सूती ई राजनीति इसमें उगाना सपना तू मेरे देश की मिट्टी. I've always had pets since childhood, which changed my life completely. But I never had a pet, not even a fish. You know you're lucky if you have dog's hair on your coat. For many people, pet is like a family. In this show, we talk about human-pet bonding, love and compassion for animals and much more. It just warms my heart to be around them all the time. In fact, I'm warmed up with the idea of adopting one. Who knows? After watching this show, you might too. Don't forget to catch us live on your favorite show. Best friend forever. Best friend forever. Best friend forever. विसवा उपरांत येवकार वचूयात मुखावेल्या खबरांकडेन. काश्मीर देगणांतल्या बारामुल्ला जिल्ह्यात उरी क्षेत्रात आतंकवादी आणि सुरक्षा दळाच्या जोड पंगडां मदीं जाल्ल्या चकमकीत 3 आतंकवाद्यांक मारून उडयले. पाकिस्तानी सेना आतंकवाद्यांक मजत करता अशें भारतीय लश्करान घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत सांगलें. मारून उडयल्ल्या आतंकवाद्यां कडल्यान एक AK-47, AK-74 आणि हेर हत्यारां जप्त केल्यात. कुछ एमिनेशन है और एक चाइनीज पिस्टल और कुछ राउंड एंड कुछ ग्रेनेड्स भी है इसके अंदर. कुछ पाकिस्तान करेंसी भी है एंड सम इंडियन करेंसी. एंड सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि इसके अंदर एक 5 किलोग्राम्स की आईडी रिकवर की गई है और हमारा अनुमान है कि ये आईडी के साथ वो किसी सेंसिटिव टारगेट यानी कि कोई माइनॉरिटी पॉकेट्स या कोई भी हमारे इस एरिया में जो सेंसिटिव टारगेट है उसके साथ ही इस बड़े आईडी को यूज करना चाहते थे. 2024 वर्साच्या निमाणे मेरेन देशातल्या सगळ्या हॉस्पिटलांनी अंग प्रत्यारोपणाची सुविधा सुरू जातली. ते खातीर हॉस्पिटलांक अर्थीक मजतूय दितले अशें केंद्रीय भलायकी मंत्री मनसुख मांडविया हांणी सांगलें.
आग्रा हांगा आयुष्मान भव अभियान कार्यावळीक ते संबोधित करताले. आयुष्मान भव अभियाना अंतर्गत अवयव दान हो संकल्प ह्या कार्यावळीत घेतलो. अंगप्रत्यारोपणा विशीं सगळ्या डॉक्टरांक प्रशिक्षण दितले अशें केंद्रीय मंत्र्यांनी सांगले. सगळ्यांनी अवयव दान करचे, जाची गरज पडल्यार दुयेंतींक मजत जातली अशें तांणी मुखार सांगले. आयोजित की जाएगी, डॉक्टर को ट्रेन किया जाएगा ताकि हम जरूरतमंद लोगों को आसानी से जे भी क्षेत्र हो, जहां भी बड़ी अच्छी हॉस्पिटल हो, ये हॉस्पिटल में हम ऑर्गन को इम्प्लांट कर पाए. सरकार ने तय किया है कि ऐसे मरीज को 10,000 रुपया प्रति माह मेडिसिन खरीदने के लिए आर्थिक सहयोग किया जाएगा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांच्या वाडदिसा निमतान भारतीय जनता पार्टीन पुराय देशभर 17 सप्टेंबर ते 2 ऑक्टोबर मजगती सेवा पखवाड्याचे आयोजन केला. गोंयांतूय हे निमतान समाज उपयोगी वावर जातलो. अंदू वर्सा सेवा पखवाड्यात भलायकीचेर भर दितले. वैजकी विभागाचे संयोजक डॉक्टर शेखर साळकर हांणी आयज पत्रकार परिशदेत सेवा पखवाड्यात आयोजित वावराची विस्तारान म्हायती दिली. भाजपाचे राज्य सचिव सर्वानंद भगत आणि उत्तर गोंय अध्यक्ष महानंद अस्नोडकार हे ह्या पत्रकार परिशदेक हाजीर आशिल्ले. 2 दीस पयलीं आमचे आमचे सगळे नॅशनल जनरल सेक्रेटरी ऑफ द बीजेपी आशिल्ले श्री विनोद तावडेजी, मागीर तरुण चौकजी आणि आमचो विनोद बन्सल हे 3 जाण प्लस स्वतः हेल्थ मिनिस्टर, सेंट्रल हेल्थ मिनिस्टर मनसुख मांडवियाजी हे आमचे कडेन तांणी एक वेबिनार घेतले, म्हणजे कितें म्हणटा ऑनलायन प्रेझेंटेशन, वेर ऑल ओव्हर इंडियेचे अराउंड 282 पार्टिसिपंट आशिल्ले. तातूंत कन्व्हेनर, को कन्व्हेनर ऑफ द मेडिकल सेल आणि युवा मोर्चाचे, बिकॉज हे प्रोग्राम सगळे आसा ते ह्या 2 अंकावन सेलान दिल्ले आसा लोकांनी. अंदू तांणी हेल्थाचेर मातसो भर घालता. तातूंत ते थोडे हांव सांगता वॉट इज द इम्पॉर्टन्स ऑफ द हेल्थ. फर्स्ट आमी टीबी निश्चय मित्र म्हणून केल्ले, म्हणजे टीबीचे जे पेशंट आहात तांकां एक 6 म्हयन्या खातीर तांकां खाद्य दिवपाचें, तांकां बरे प्रोटीन्स दिवपाची, आणि अशें करून आमी हे सगळे आमचे ऑलमोस्ट 100%, वी वर द फर्स्ट स्टेट इन द लास्ट इयर टू कंप्लीट 100% पेशंटांक आमी ते हेल्प दिली. ह्या फावट तांणी सांगलां की ते पेशंट सारके ट्रिटमेंट घेता काय ना ते पळयात, जे उरल्या ते कोणाक घेना जाल्यार तुमी फायंड आउट फ्रॉम द सोसायटी. प्लस ह्या फावट नवीन जर कोण रेडी आसा आणि स्पेशली जर ऑर्गनायझेशन रेडी आहा, लायक लायन्स क्लब आहा, रोटरी क्लब आहा, सम्राट आसा, जेसी आसा, तशेंच म्हणजे डिफरंट जे सेवाभावी क्लब्स आहा तांकां मातशें इन्वॉल्व करून तांकां जर आमचे हातभार लावन तांचे पसून फायनान्शियल हेल्प घेवन ह्या पेशंटांक मातशें बरें प्रोटीन युक्त अशें खाण बी दिवंक मेळटा जाल्यार दिवचें. भारतीय तटरक्षक दळान आयज आंतरराष्ट्रीय दर्यादेग नितळसाण दिसा निमतान मिरामार दर्यादेगेर नितळसाण मोहीम राबयली. ह्या मोहिमेंत एनसीसी कॅडेट्स, CISF, किनारी सुरक्षा पुलीस, अबकारी खाते, NIO, जिल्लो प्रशासन, ग्रामपंचायती आणि महानगरपालिका, वेगवेगळ्या शाळांतले विद्यार्थी तसेच हेर विभागातले प्रतिनिधी वांटेकार जाल्ले. प्रदूषणाच्या परिणामाविशीं आणि दर्यादेगेच्या नितळसाणी विशीं जागृताय करप हो ह्या मोहिमे फाटलो हेत आसलो. ह्या कार्यावळीक केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. ह्या मोहिमेक लागून स्वच्छ भारत अभियान आणि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या स्वच्छता ही सेवा ह्या आवाहनाक उर्बा मेळ्ळी. बीच क्लीन डे देशभरात आज साजरा जाता. सगळ्यो संघटना कोस्ट गार्ड आसाच, परंतु हे आमचो आपलो गांव, आपले राज्य, आपलो देश स्वच्छ जावचो म्हणून सगळे वेगवेगळ्या क्षेत्रांतले, वेगवेगळ्या शिक्षण क्षेत्रांतले लोकांक एकठांय जाल्ले आसात आणि दर वर्सा हो साजरो जाता. दर वर्सा अशें जे बीच क्लीन करपाचें काम हे जाता. जवळ जवळ 38 कार्यक्रम आसा. 38 वर्सां जाले हो कार्यक्रम कोस्ट गार्डान सुरू केल्लो आशिल्लो. म्हाका खूब खुशी भोगता की आमचे नागरीक, सादारण आमचे व्हडले फुडें येणारे आमचे नागरीक, आज जे विद्यार्थी आसात ते ह्या देशाचे नागरीक जातले आणि तांकां एक वेगळे तरेचो एक संस्कार आज मेळटा की आमी मेळून सगळे देश स्वच्छ जर जातलो, बाकी सगळे गोष्टी स्वच्छ जातल्यो तर आमचो सगळ्यांचो वांटो आवश्यक आसा आणि आपूण ह्या देशाचो नागरीक आसा, एक जबाबदारी तांणी घेतल्या अशें हातूंतल्यान सिद्ध जाता. आज आमी पळयताले गेली कित्येक वर्सां हे जे कितें जाता पण ते कमी प्रमाणात आशिल्ले, परंतु माननीय पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीजीन जेन्ना लाल किल्ल्या वयल्यान सगळें आवाहन केलें स्वच्छ भारत अभियान, त्या वेळे पासून जें कितें आज आमी पळयतात की प्रत्येक कडेन आज आमकां क्लिननेस दिसता. खंयच्या शहरांक वच जाल्यार ती शहरां आज आमकां स्वच्छ दिसता. कारण
कसलेय गोष्टीक जेन्ना नागरिकाचो सहयोग आसता सहभाग आसता तेन्ना सगळी गोष्टी 100% सक्सेसफूल जातात. बोगमाळो दर्यावेळेर आंतरराष्ट्रीय दर्यादेग नितळसाण दिसा निमतान दर्यादेग नितळसाण मोहीम आयज राबयली. तटरक्षक दळाच्या गोंय विभागाचे महाउपनिरीक्षक अर्णब बोस हांणी बावटो दाखवून ताका सुरवात केली. हम आके क्लीन चिप तो करते हैं कोस्टल क्लीन अप डे में, बट हमें इस चीज़ पे भी ध्यान देना चाहिए कि जो सोर्स है जो भी प्लास्टिक आप लोग बीच में दे रहे हैं उसको कैसे रोकें. दैट साइकिल हैज़ टू बी स्टॉप्ड ऑफ यूजिंग ऑफ प्लास्टिक्स का डिस्पोजल कमिंग ऑन द बीचेस एंड हमको आके उठाना पड़ता है. ठीक है, तो टू स्टार्ट विथ मैंने अभी एक्सो साहब से डिस्कस किया है. आई हियर बाय डिक्लेयर TRV, CGRA एंड CG एनक्लेव प्लास्टिक फ्री. मार्केट्स में हमारे जो भी गवर्नमेंट परमिट करती है वी विल नॉट इवन अलाउ द यूज़ ऑफ एनी प्लास्टिक बैग्स इन आवर शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस. ठीक है, so that will at least lead in some way to the reduction in plastic use and it's coming on the beaches. The cycle को हमें तोड़ना है. We all have to endeavor. हम लोग मैं खुद गलती करता हूँ of using plastic bags and all. So we all have to make that small endeavor of stopping use of plastics so that leads to cleaner oceans and cleaner beaches, which is good for all of us and for the generations to come. DIG विजय सिंग हांणी दर्यादेग मोहिमे उपरांत पत्रकारांकडेन उलोवप केलें. Today we have conducted massive coastal cleanup drive as a part of International Coastal Cleanup Day, which is supposed to be conducted on 3rd Saturday of September every year. There was an overwhelming response from all the participants. There was a healthy participation from Coast Guard, CISF, Fishery Department, District Administration, besides many students from NCC and other places. The aim of this drive was to see that how much clean we can keep our coast and also spread awareness among local populace that we're supposed to maintain our sea to the best possible condition so that we can live better land, better sea, better coast for our generation. आणि आता खबरापत्रात घेऊया आणखी एक लहानसोच विसव. आइए मनोरंजन की एक नई दुनिया में डीडी फ्री डिश, भारत की एकमात्र फ्री DTH सर्विस, जिसमें आपको मिलेंगे मनोरंजन से भरपूर 6 टीवी चैनल्स, 10 मूवी चैनल्स, 7 म्यूजिक चैनल्स, 2 चैनल्स स्पोर्ट्स के, 22 चैनल्स समाचार के, 2 लोकसभा और राज्यसभा के, 8 आध्यात्मिक चैनल्स और 38 क्षेत्रीय चैनल्स, यानी कुल मिलाकर आपको मिलेंगे 95 टीवी चैनल्स और साथ ही साथ आपको मिलेंगे आकाशवाणी के 39 डिजिटल रेडियो चैनल्स भी. इतना ही नहीं, ये सभी चैनल्स आपको मिलेंगे बिल्कुल मुफ्त, यानी बिना किसी मासिक केबल शुल्क के. बस एक बार डीडी फ्री डिश लगवाइए और जीवन भर पैसे देने से छुटकारा पाइए. अधिक जानकारी के लिए लॉग ऑन करें www.doordarshan.gov.in. डीडी फ्री डिश, मनोरंजन का संसार सीधे आपके द्वार. विसवा उपरांत येवकार वचूयात मुखावेल्या खबरांकडेन. लोन ॲपा वरवीं फ्रॉड जाता ते पळोवन आतां सरकारान खर भुमिका घेतल्या. हे संबंधान गुगल आनी ॲपलाकूय गरजेचो सल्लो दिला अशें केंद्रीय इलेक्ट्रॉनीक आनी म्हायती उद्देग राज्यमंत्री राजीव चंद्रशेखर हांणी सांगलें.
असुरक्षीत आणि अवैध ॲप्लिकेशनाक जागो दिवचो न्हय हे संदर्भात भारतीय रिझर्व्ह बँके कडेन रोखडीच चर्चा करतले अशें तांणी सांगलें. Today that both Google Play Store and the Apple App Store has many apps that are used by Indians and Indian citizens for different applications, and there is certainly one set of apps that we have been tracking which are loan apps, and just about 6 to 8 months ago MeitY and the Home Ministry combined took down and blocked about 120 odd loan apps that were illegally operating in India. We have issued an advisory to to both Google and to Apple that they must not onboard unsafe apps or illegal apps, because it is our government's objective and mission to keep the internet safe and trusted for all digital Nagriks. And we intend to have earliest a meeting with the RBI to make sure there is a whitelisting. That means there is a norm of only allowing permitted loan apps on these two Play Stores. पर्रा, ब्रिटोवाडो आणि आराडी हांगा सुशोभीत केल्ल्या गणपती विसर्जन तळ्याचे उक्तावण आयज जालें. पर्रा गांवांतल्या सगळ्या तळ्यांचे सुशोभीकरण आणि भाविकांक खातीर गणपती विसर्जन करपा खातीर सुविधा दिल्ले खातीर कलंगूटचे आमदार मायकल लोबो हांणी उदका स्रोत खात्याचे उपकार मानले. ब्रिटोवाड्यार सुशोभीकरण केल्ल्या तळ्याचे उक्तावणा वेळार ते उलयताले. हे वेळार पर्राचे सरपंच चंद्रकांत हरमलकार, उपसरपंच डॅनियल लोबो आणि हेर पंच वांगडी हाजीर आशिल्ले. जी सगळी पॉण्ड जी आहा ती आमी ब्युटिफाय करतले. थिंगासोर जे उदक खूब वर्सां जाली तशें साठोवन उरता ताका एक फिल्टरूय घालतले, म्हणजे फावंटन कहे एका अजून फावंटन उरला घालपाचें. वी वील पूट दॅट. आनी तेचे भायर सरावंडींग एरियान लोकांक येवन बसपाक बेंचीस घालप. जेन्ना गणेशाचो उत्सव, गणेश चतुर्थी आनीक एक वीक फुडें आहा, तो गणेश हिंगासर पावपा खातीर तेजे पयले येवन जे हिंगासर गणेश दवरपाचो वेवस्था हिंगा बरी केल्ली आहा. इतली वर्सां वेवस्था नासली, लोक सकला दवरताले. आयज ताका ग्रेनायटाचे बरे व्हडले प्लॅटफॉर्म केला. सगळे गांवचे वाड्या वयले गणेश हिंगा येवन प्लॅटफॉर्माचेर आसतले वयर, आनी मागीर तेंचे पुजा वो कितें जावन तेंचे कितें भजन आहा, पुजा आहा, कितें आहा तें कंप्लीट जावन तेजे उपरांत जे गणेश आहा ते पावयतले. हे आमी जी पर्रान 4 विसर्जनाची तळी आहा ती आयज सगळी ब्युटिफिकेशन केल्ली आहा. हे तळे पयलीं हांगासर आसले बेश्टे स्ट्रक्चर आसलो, पूण हांगासर जेन्ना विसर्जन करपाक येताले लोक तेन्ना तांकां खुबश्यो हांगा कठिनाई येताल्यो. म्हणा तुमी लायटीचे जावं गणपतीची मुर्ती दवरून थंयसर एक आरत जाताली, जावं मागीर ते विसर्जन करतना थंयसर मातशे स्टेप्सां सारकी नासली, जावं सरावंडींग हे तितले हे नासले. सो ह्यो ज्यो डिफिकल्टी आमच्या लोकांक येतात तेचेर जेन्ना आमदारा कडेन जेन्ना लोकांची हे पावली तेन्ना आमदारान तेंची तक्रार आयकोन आयज हे ब्युटिफिकेशनाचे प्रस्ताव एप्रूव करून आयज ते कंप्लीट जावन आयज आमी हे इनॉग्रेशन करतात. आणि आता खबरापत्राच्या निमाण्या कडेन खबर खेळांतली. एका दिसाच्या आशियाई करंड क्रिकेट सर्तीत जाल्ल्या खेळात बांगलादेश पंगडान 6 धांवड्यांनी भारताचेर जैत जोडले. कोलंबोतल्या आर प्रेमदासा स्टेडियमात चल्ले खेळात बांगलादेशान 266 धांवड्यांची मोख भारता मुखार दवरिल्ली. मात सगळेकडे बाद जावन भारत फक्त 259 धांवड्यो काडूंक शकलो. मुस्ताफिजूर रहमान हांणी बांगलादेशा खातीर 3 जाल्यार शार्दूल ठाकुरान भारता खातीर 3 विकेटी घेतल्यो. भारत आणि श्रीलंका हे आदींच फायनलीत पात्र थारल्यात. ह्या दोनूय पंगडां मदीं खेळ फाल्यां आयतारा जातलो. आणि आता नदर मारिया आयच्या तापमानाचेर. पणजे वेधशाळेन कळीत केला ते प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 31.6°C जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25.4°C इतलें नोंद जालां. आणि आता खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो.
2024 लोकसभा वेंचणुकेत NDA बिहारांतल्यो सगळ्यो 40 सुवातो जिखतली. केंद्रीय मंत्री अमित शहा आयज बिहारात तांणी जनसभेक केले संबोधीत. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी आयज नवी दिल्लीत 84 कलाकारांक भेटयले संगीत नाटक अकादमी अमृत पुरस्कार. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां विश्वकर्मा जयंती निमतान PM विश्वकर्मा येवजणेचो करतले शुभारंभ. आंतरराष्ट्रीय दर्यादेग नितळसाण दिसा निमतान आयज मिरामार आनी बोगमाळो दर्यादेगेर राबयली नितळसाण मोहीम. आणि पर्रा गांवांतल्या सुशोभीकरण केल्ल्या गणपती विसर्जन तळ्याचे आमदार मायकल लोबो हांच्या हस्तुकीं जालें उक्तावण. आणि इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत. तो मेरेन नमस्कार.